हॅलो गायज, आयज आमी गेलेली रिवणा ते जाल्यार रांदून जेवपाक आनी आमी थिंगा प्लेस चोयली आनी आमकां ती लायक जाली. देखून चड टायम काणा आसतना पात्रांवान खायलो उजो, रॉक्सन खातयलो पियाव आनी हांवें दवरलें पुलाव करूं. तेच हाडल्यान बॉयान फ्राय केल्यो सलामी आनी मागीर गेल्ले चिकन साफ करपाक आनी चोय दोगांय कोताय चिकन साफ आनी आमगे पात्रांव चोय राखडो वता उज घालूं. तेच हाडल्यान आलून दवरलें चिकन साफ करून धुयलें आनी हांवें चोयलो पुलाव चोयला जालो आहलो आनी बॉय मुट्टा. तेच हाडल्यान रॉक्सन कातयलें टोमाट आनी दवरलें चिकन करपाक. ती चिकन कोताय म्हळ्यार हांवें रॉक्सन कट केलो लिंबू आनी तो जायना आहलो कित्याक आमगे सोय बरी आसना आनी चोय आमगे चिकन. ते जात म्हणल्यार आमगे रॉक्सीक येयलो मातशें डांस करपाचो भार आनी पयलेच फाटीर बॉयान आमच्या चिकन फ्राय केलां आनी आमगे फ्राय चिकनूय रेडी आहलोलें आनी बया येयलो उज्याचो बूट देखून तो कायल बेगीन नाचो लागलो. अरे वा टोस आनी कोता. तेच जाल्यान आमी येयलीं बांगडे साफ करपाक आनी हो आसलो आमचो शेफ द रॉयसन मिरांदा. तेणें बरे बांगडे केले साफ आनी बॉयान केलो आपल्यागे फोटोशूट. तेज फाटल्यान रॉक्सीन गायलो बांगड्यांक कट आनी बोन गायलो रेच्यात मसालो. तेच फाटल्यान गायले बांगडे फ्राय करपाक आनी ते बरेच फ्राय जाले आनी बॉयान मातशें आपल्यागे डांस करून दाखयलो. तोच वेन मातशें रॉक्सीकूय उमेद येयली आनी रॉक्सीन म्हणलें यो दोगांय करया आपुणूय तुका शिकयता. तेच हाडल्यान दोगांनी डांस करपाक लागले. तेच वेन आमकां आस मारलो बॉय आपल्या पोटाचेर हात दवरून डांस कोता देखून. तेच हाडल्यान आमगे पात्रांवां मेळ्ळी कोणागे अंडरवेर. ती चोयन रॉक्सीन गेलो किस आनी किस घेवन तेका लागली मांडणी आनी मागीर बेश्टो पिशा भाशी करूं लागलो. तेच हाडल्यान आमकां आमगेलें जेवण सारकें बेस्ट आहलोलें. सारको पुलाव आनी चिकन फ्राय आनी रेच्याद बांगडे हेचें आमगे जेवण. तेच हाडल्यान आमी बसून जेयलीं आनी रॉक्सी मातशी उमेद येयली कांतार म्हणपाची सो तो आपल्या कांतार म्हणूं लागलो. आपल्या पोटाचे वाजोवले आनी तेगलेय पोटाचे मारले. मागीर आमी गेली उदका कडेन आमी चोयली थिंगाची नुस्तें आनी हेचें सुण्यागे फोटोशूट कोता आनी ती प्लेस सारकी बेस्ट आहलोली आमकां लायक जाली. तेच हाडल्यान मातशें टायम आहा म्हूण आमकां लागून गेलीं ग्रीनलँडार. थिंगा मातशें टायम पास केलो आनी मागीर गारेपा भायर सोलीं. थँक्स फॉर वॉचिंग गायज.